आता हिंगा जे वेनिसाची एक व्हडली चोवपा येवपा म्हणटा ती रियाल्टो ब्रिज आतां आमी थिंग वयताय ती चोय आमी आतां तेची हिस्ट्री तुमकां जाय जाल्यार गुगलाचेर तुमी टायप करून चोयाय ही रियाल्टो ब्रिज आता ते ब्रिजीचे वयर वयता सगळी स्टेप्स आहा हिंगा आनी सकयल पोतून कॅनल आनी घरां हॉटेलां आणि आता वयता दुसरे सायडीन ह्या वटेन स्टेप्स आहा सकयल स्पॉट Nossa, me encanta aquele negócio lá. आणि ते शॉपाय आहा जे ब्रिजी वयर आणि आता ही दुसरी सायडीन हे ब्रिजीची De poco arriba, aunque salgamos hasta el busto, no importa. La cosa es que se vea más la. Espérate, ahí va. या वाटेन देंवता दुसऱ्या सायडीन हांव आतां देंवता म्हणजे सकयल वयता हॉटेल रियल आतां सकयल देंवला आनी ह्यो सगळ्यो क्रिस्तांच्यो बोटी वचपाक आता ही दुसरी सायडीन ही ब्रिजीची ही सायड हांवें ते आशिल्ले ते भाशेन गुगलाचेर ही बांदलो त्या तेंपार म्हणटा व्हडली बोट आसपा ही ब्रीज आख्खी उगत जाताली दोनी सायडीन सो आतां जायना ही हे सारकें मॅचे एट्रॅक्शन ही रियाल्टो ब्रिज